आज आज दोन रोलांनी हांगा आयला शेकार आनी चिमलकार आणि आमची जी देवी चिमलकारीण आसा ताचो भक्त म्हणून आणि चिमलांचे जो अन्याय सुरू जाला ताचे खातीर आणि एक आम आदमी पार्टीचो लिडर म्हणून माझे बरोबर आमचे लिडर आसा सरफराज, आमचे यूथ प्रेसिडेंट बाब रोहन, आणि एक गजाल अजय बाब किंवा आमचे सगळे चिमलचे जे गांवकार आसा तांकां सगळ्यांक सांगपाक आयला की आमचो पक्ष एज अमित पालेकर म्हणून चिमलच्या गांवचो नागरिकूय म्हणून आणि आमचो पक्षूय म्हणून आमचो फुल तेको जो हो युनिटी मॉलाक विरोध आसा, जो हो प्रशासन स्तंभाक विरोध आसा, ताका विरोध ताच्या बरोबर लोक आसा तांचे बरोबर आमी रावपाक खाण्याक खानो लावन आणि गरज जाल्यार आमचे जर रक्त सुद्धा सांडचे पडले जाल्यार ते सांडपाक आमी तयार आसा हे सांगपाक आमी हांगा आयल्या. हो लढो जो आसा हो लढो फक्त चिमलच्या गांवचो न्ही, अख्ख्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन अख्ख्या गोंयचो अशें दिसपाक लागला. कारण जे प्रोजेक्ट प्रश्न आसा. म्हाका दिसता आमी जेन्ना फाटले फाटी प्रोटेस्ट केले तेन्नाय बरोबर आशिल्ले. आमी तेन्नाय पळयले की कांयच परमिशनां नासतना हो प्रोजेक्ट तेन्ना सुरू जाल्लो, मॅटर हायकोर्टान आसतना, पेंडींग ऑर्डर्स आसतना काम कंटिन्यू जालें. हाजो अर्थ सरकाराक कॉन्फिडंट आसा की कशे भशेन तरी परमिशनां येतली, मागीर ते तळे पिड्यार जाल्यार जाता, गांवाचो नाश जाल्यार जाता, पूण आमी हो प्रोजेक्ट हाडटलेच म्हणून. जी गजाल गोंयकारांक नाका, जी गजाल गांवकारांक नाका, ती गजाल कित्याक फोर्सान तांचे लागता हें म्हाका कळना. आणि आज म्हाका अशें दिसपाक लागलां की राजकीय स्वार्था खातीर खंय ना खंय तरी अजय बाबूक दिसतालें तें की फाटल्या दिसांनी जे पंचायतींनी जें कितें केलें नाटक की आमी लोकां बरोबर आसा म्हणून, तें नाटकूच दिसता. कारण आतां इलेक्शनां परती जाली, सोंपली, आतां फुडलें इलेक्शन जायसर कांय ना, तोपर्यंत परतें हें करुया अशें दिसपाक लागलां. कारण आज गरज आसा प्रत्येक चिमलकाराची, तो मागीर सरपंच आसूं, ZP आसूं, MLA आसूं जावं कोणूय आसूं, जर लोकांक हो प्रोजेक्ट नाका जाल्यार कित्याक फोर्सान हो लोकांचेर लागता हो मोठो प्रश्न आसा. आणि लोकां बरोबर ते आसा जाल्यार एक नोटीस काडून काम बंद करून उडयता, पण ते जायना. हाजो अर्थ तुमी कितले फाटल्यान उलोवं आनी आमी आसा म्हणून सांगले, हायर ऑथॉरिटीजा कडेन वचून अपिलेट करून ऑर्डरी सरकार लोकां विरोधी घेता, निर्णय लोकां विरोधी घेता. आणि अशें आसतना तुमी जर ओगी रावता जाल्यार देन यू आर नॉट विथ पीपल. यू कॅन बी आयदर ऑन दीस सायड ऑर द अदर सायड, यू कॅन बी इन द मिडल. आमी ह्या सायडीन आसा, तर करपाक जाय ते करतले. ह्या प्रोजेक्टाचो इफेक्ट फूल गांवचेर जातलो. तो मागीर शिरेंत आसूं किंवा बाकीचो जो चिमलचो आमचो गांव आसा, सुंदर गांव, तातूंत अजुनूय लोक खंय ना खंय तरी भाजयो काडटा, फळां काडटा, काजू माड काडटा, ताका खंय ना खंय तरी इफेक्ट जातलो हाचे बद्दल दुबाव ना. अजून गोंयकारांक खबर ना तळें कशे तरेन कितलें सुंदर आसा, सोबीत आसा. This could have been developed as a tourism project for the betterment of चिमलकार. हे जे युनिटी मॉल आसा ताचो चिमलकारांकूय फायदो ना, गोंयकारांकूय कांय फायदो ना, आनी कोणाची तरी पोटां भरपा खातीर हे प्रोजेक्ट हांगा येता. ह्या प्रशासन स्तंभ जो आसा हो प्रशासन स्तंभ गोंयान कितलेशेच जागे आसा. पर्वरी व्हरचो, सालिगांव व्हरचो, कळंगुटे व्हरचो खंय तरी, कित्याक आमचेर लागता हो प्रोजेक्ट, हो एक प्रश्न आसा. आनी म्हाका दिसता हो जो लढो आसा तो कशे तरेन फुडें व्हरचो, तशें अजय बाब आसा किंवा आमचे बाकीचे जे एक्टिविस्ट आसा, जे चिमलचे नागरीक आसा, तांणी फुडें कसो डायरेक्शन आमकां दिवचें तें आमी फॉलो करतले. आनी गरज पडली जाल्यार गोंयभर गोंयचे लोक, आमचे समर्थक जे आसा तांकां सगळ्यांक तांचे बरोबर आमी उबे रावतले हें तांकां हांव आश्वासन दिता. गांवाचो जेन्ना विशय येता आनी गांवच्या उदकाचो, गांवच्या तळयेचो जेन्ना विशय येता, मेजॉरिटी म्हणजे जे भिवून घरा बसता ती मेजॉरिटी न्ही. आज मेजॉरिटी दाखोवंक जाय न्ही जाल्यार म्हाका दिसता अजय बाबाक आमी उलो मारया. चिमलकारांक, मेर्शेकारांक, जे ह्या ZPकूय लागता किंवा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीकूय लागता, हांकां सगळ्यांक उलो मारया आनी गोंयकारांक उलो मारया. कारण आयज हे तळ्यार लेक, फाल्यां आनी खंयचे लेक आसतले, फाल्यां करमळे लेक आसतले, फाल्यां आनी खंयचे आसतले. सो हो जो विशय आसा हो चिमलकारांचो उरूंक ना. आनी हाका जर उलो मारून जर मेजॉरिटी दाखोवंक जाय, तुमकां दिसता की मेजॉरिटी विन्स म्हणून, जाल्यार ती दाखोवया. अजय बाब, वी शूड डू इट. यू टेल अस वेन एवर. म्हाका दिसता आमच्या सगळ्या चिमलकारांनी एक खंय ना खंय तरी एकठांय करचें पडटलें. हांगा भितर
हय सो 4 तारखेच्या सभेक आमी आसतले, तुमकां मेजॉरिटी दाखयता. जी मेजॉरिटी तुम्ही सांगता पळय ती स्वता आमी दाखयता तुमकां थंय. दिस इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ पॉलिटिक्स. हांगा राजकारण ना. हांगा अजय बाब वेगळ्या पार्टीतलो, हांव वेगळ्या पार्टीतलो आमी विचार केन्ना करूं ना. हांगा आमी विचार केला गोंयचो, आमच्या तळ्याचो, आमच्या जैव विविधता जी हांगा आसा, बायोडायवर्सिटी जाका म्हणटा, हो वेटलँड हांगा हो वेटलँडाक डिस्ट्रॉय करून हांकां मेळटलें कितें तें कळना फोर्सान. But why is this project being forced upon people of Shimbal when they don't want it? नाका न्ही आमकां हो. नाका जाल्यार तुमी घालता कित्याक? That is a big question. I don't know why they are not answering this question. Majority आसा थंय, लोक ना. मागीर 200 लोक हाड न्ही. जेन्ना आमकांय फटयल्ल्यो गजाली घडयल्ल्यो तेन्ना पयलीं आमकां कळ्ळ्या उपरांत आमी बरोबर रावूं ना लोकांच्या. सो मेजॉरिटी इज नॉट द क्वेश्चन. तकली वापरपाचो इज द क्वेश्चन. ताजो इफेक्ट एनवायरमेंटार कितें जातलो तो? अरे हांगा एक दीस येवन भोंव, हांवें त्या दिसा पळयल्लें, तांकां सांगिल्लें पाखेय उरचे ना म्हणून हांगा. जे पाखे त्या दिसा भोंवताले तेन्ना. काय बरें सुंदर सोबीत तो गांव. हांगा बरें जागो कर, हांगा एक बरो मांड घाल. मांड कसलो? ज्या जाग्यार आमचे चिमलकार भाव भयणां जे आपलें पीक उत्पन्न करता ते विकपाचो घाल जागो. लोक येता, खुबशें उत्पन्न आमच्या गांवांनूच जाता, तेच उत्पन्न करपाचो हांगा मांड घाल. बाय युनिटी मॉल. कोणाक जाय तो युनिटी मॉल? आनी कोणाक ताजो फायदो जातलो? कोणाक फायदो जातलो तरी सांग. गांवाक कितें फायदो जातलो जाल्यार तरी सांग. त्या प्रशासन स्तंभाचो आनी त्या हाजो. इट इज ओनली टू डिस्ट्रॉय चिंबल. देर इज नो डाउट अबाउट इट. ती पळय कशें आसा, ह्या सगळ्या एरियांनी रियल इस्टेट बूम जाली. हो पयलीं हाका कदंबा रोड म्हणटाले. हांगाच्यान रातचे येवपाक लोक भिताले. कित्याक भिताले? कारण सुमसाण आसले. 300-400 रुपयाची स्क्वेअर मिटरान जमनी मेळटाली हांगा. तेन्ना कोण घेवपी नासताले. आज 40,000-50,000 जाल्या. हे प्रशासन स्तंभ आयल्या उपरांत हो 1 लाख जातलो. पणजे, पर्वरी, कलंगूट, आसागांव, अंजुना डिस्ट्रॉय केल्यात. आतां दोळा हांगा आसा. दिस इज ऑल रियल इस्टेट लॉबी विच इज वर्किंग. इट्स एज सिंपल एज दॅट. हे जाल्या उपरांत हांगा प्रायस ऑलरेडी वाडपाक लागल्या आनी अल्टिमेटली ज्यो हांगाच्यो टेनंटाच्यो जमनी आसा त्यो कोणी खाल्ल्या ते सगळ्यांक खबर आसा. म्हाका दिसता आमचे कितलेशेच कूळ आसा, 25 वर्सां जालीं आमी पळयल्या. एक गजाल हांगच्या MLA ची हांवेंच एक्सपोज केल्ली, मागीर तो सरकारान गेलो आनी ते क्लोज जाले. म्हाका दिसता तो विशय आमी काडिल्लो, हांवेंच दाखयल्ले की कशे तरेन कशी तरी फटिंगपणां जाल्लीं आनी कशे तरेन डॉक्युमेंटेशन फ्रॉड जाल्लें म्हणून. ताजेर इन्क्वायरी BJPनूच त्या वेळार सुरवात केल्ली. पूण आज BJPचो आमदार जाला, सो ते सगळे विसरला. म्हाका दिसता हांगच्यान सगळो सर्वे नंबर काडून पळोवच्यो कोणाच्यो जमनी कोणाच्या नांवार आसा ती. एंड आय थिंक व्हेरी सिंपल टू फायंड आउट. सो कोणाची रियल इस्टेटीन फायदो जातलो तो. देर शूड नॉट बी एनीथिंग दॅट आय नीड टू आन्सर. पीपल ऑफ गोवा नोज कोणाचो खंय कितें इंटरेस्ट आसा तो. आनी हो इंटरेस्ट फक्त भितर रियल इस्टेट बूम करपाचो आसा आनी कांय ना. गांवचे कांय भले जावपाचें ना. चिंबलाची आत्तां PHCचे म्हाका हेल्थ सेंटराचे एम्ब्युलन्साचे फोटो आयल्या. परिस्थिती पळयत जाल्यार कितें परिस्थिती. तर तुमी एक हेल्थ सेंटर हाडूंक शकना. हाड मरे हांगा हेल्थ सेंटर. बरें एक हांगा कॉटेज हॉस्पिटल बांद. ओल्ड गोवाकूय यूज जातलें. आमी ताका ऑब्जेक्शन हाडचें ना, कारण गांवच्या भल्या खातीर आसतलें. पूण हे गजालीचो फायदोच कितें तो कोण सांगना जाल्यार कशें जातलें. चिंबलान डेव्हलपमेंटाच्या नांवार शून्य केला. चिंबलान भंय घालून अजून पर्यंत सरकार जिखोवन हाडटा मनशान. आनी आयल्या उपरांत ते सांगता मेजॉरिटी आसा ते रावतले. मेजॉरिटीन तुका वोट केला म्हणून तूं जिखलें न्ही. चिंबलच्यान तुका मेजॉरिटी मेळ्ळा. सो ते चिंबलकाराची मेजॉरिटीचो वोटाचो व्हॅल्यू ना. त्या ZP मेंबराक म्हाका विचारन दिसता गौरी कामताक की तुका लीड जी मेळ्ळी चिंबलान, ती चिंबलकारांनी मतां मारली, विश्वास दाखयलो तुजेर म्हूण आयली न्ही. ती मेजॉरिटी तुका मेजॉरिटी दिसना, लोकूच दिसूंक जाय. सो दीस क्वेश्चन यू ऑल नीड टू आस्क हर की चिंबलच्यान जी तुका लीड मेळ्ळी त्या लिडाक व्हॅल्यू ना काय म्हणून. कारण चिंबलकारांनी खंय ना खंय तरी तुका लीड घेवन दिल्या. कित्याक तूं हे सगळे लोकां विरोधी प्रोजेक्ट आसा ते ऑब्जेक्ट करतले म्हणून आनी ते तूं लोकां बरोबर रावतले म्हणून. शी शूड बी क्वेश्चन. शी शूड रोम इन चिंबल. शी शूड कम हियर and meet them and ask them what is in their interest. I don't think there is a political reason to oppose this. This is only for the purpose of saving our village, and we will work hard to save our village at any cost. केन्ना हांगा काडना चुन्ना काडपाक भोंवपाक जाय, कळटलें की हांगा कशे तरेन आसा. हांगा अजून मोर भोंवता केन्ना आवाज आयक म्हणून सांग आनी मोरांचो. ते फाल्यां मोर खंय व्हरून पणजे दवरया काय फ्रेमीन घालुया? ह्या प्रश्नाचें उत्तर ताणें दिवचें पडटलें न्ही. हांवें तुमकां सदांच सांगलें गवे रेडे फोंड्या भोंवता म्हणून. साळ इबे कसिनोन वता आनी ओमकार हत्ती घरांनी पावलो लोकांच्या. आनी तो बिबटो वयल्या बाजारान भोंवतालो. सो हांगाचे मोर आतां व्हरून हांगा दवरया ते पर्वरी असेंब्ली कॉम्प्लेक्सान. हरशीं म्हणून प्रायम मिनिस्टर फेक मोग दाखयतात आमचो त्या मोरांचेर. ताका दाखोवन हाड हांगा ते ताजो प्रोजेक्ट मरतो. सी दीस इज सपोज टू बी अ ड्रीम प्रोजेक्ट ऑफ नरेंद्र मोदी. आनी ताका ना म्हणपाची कापाजत ह्या कोणाच गोंयकारांक ना. So this is being forced upon Goa because he somewhere up there
थिंक्स दॅट दिस इज नेसेसरी म्हणून, पण ताका खबर ना ज्या मोरांक तो ते दाणे घालतलो पळय ते मोरांचे लायफ नष्ट जातले, तांचे जी हांगा एनवायरमेंट आसा ते नष्ट जातले, हे कोणूच विचार करना. दिस इज समथिंग दॅट इज व्हेरी सिरियस. हे आयज हांगा आमी थंय IIT प्रोजेक्ट सगळ्यांनी मिळून बनवलेलो. IIT प्रोजेक्ट जो कोडार येवपाचो आशिल्लो, म्हाका दिसता आमी गेल्ले, अजय बाब गेल्लो, सगळे पार्टीचे लोक थंय आशिल्ले. तीच परिस्थिती हांगा करची पडटली आणि तो उलो हांव प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीकूय मारता की इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ युअर पॉलिटिकल अफिलिएशन्स, नाव टायम दॅट वी स्टँड बिहायंड अस, दॅट ऑल द पॉलिटिकल पार्टीज स्टँड बिहायंड अस. मागीर तो काँग्रेस पक्ष आसूं, गोवा फॉरवर्ड आसूं, RGP आसूं किंवा आमी आसूं, हे सगळ्यांनी मिळून एकठांय वचचें पडटलें. BJP उलो मारून काय फायदो ना, कारण काम जालो वयज मेलो, ताच्या भायर आनी कांय ना. पूण हांव मागता गोंयकारांक, चिमलकारां कडेन, तुमचे लायफ तातूंत अफेक्ट जातले. जी चिमलकारीण आसा, जी देवूळ आसा, ती एरिया सुद्दां एफेक्ट जातली हातूंत भितर. आमी पळयला मेरशेचे झर, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. हांव ल्हानपणान आसतना आमी झरीर वताले आनी झरीर न्हांवप म्हणल्यार तुका शाबू बिबूल गरज नासताली. दॅट मिनरल कंटेंट ऑफ दॅट वॉज सो गूड की ताका मेडिकल जो व्हॅल्यू आसता तो आसतालो. वयर 4 काय 5 बिल्डिंगो सुरवात जाल्यो मिलिटरीन, मागीर सगळे डिस्ट्रॉय केले. आज ते सेप्टिकाचे उदक सिपेज जावन झरीन आतां झर डिस्ट्रॉय जाल्या. सेम परिस्थिती लेकाची जातली. हातल्यान जर आमी शिकना, होच MLA सांगूंक पावता की आपूण झर रिवायव करतलो म्हणून. झर रिवायव करच्या पयलीं हें सेव कर कळ्ळें. हे महायुद्ध चालू केला BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट. आणि तुम्ही पळयला तर सगळे 3 दीस जाले सगळे भुरगे आनी आमची बाय बी आमची जाणटी माय बी सामकी जाम जाल्ली आसा. मात तेच उलोवपाक सुद्दां जायना. एक्चुअली पळोवंक गेल्यार की सकाळीच्यान आमी उलयत आसा, मात जेन्ना अशे सगळे आमचे सपोर्टर्स, मागीर दुसरे गांवचे लोक, पॉलिटिकल लिडर्स, पॉलिटिकल ऑपोजिशन MLAs, सकाळी आयज आमचो विरेश बाब येवन गेलो, मागीर आपाचो MLA, वेलिमचो MLA क्रूज येवन गेलो, मागीर बाकीचे पॉलिटिकल लिडर्स येवन गेले. आयज अमित बाब आसा, तेंचे मागीर तेजी टीम आसा. सो चळवळीन शामील जाता, सपोर्ट करता, तेन्ना आमकां बळ मेळटा. आनी हे बलाड कौरव रुपी BJP जशें की आमी सांगला, तांकां हरोवपाक हे आमकां एक वरदान कशें दिता, एक अस्त्र कशें दिता. सो ही चळवळ जशें की सगळ्यांनी सांगला की हे आमचें हंगर स्ट्रायक 3 तारीख पर्यंत चालू उरतलो आनी तेज्या नंतर 4 तारीख ह्याच जाग्याचेर आमची सकाळी 10 वरांचेर महासभा जातली. आनी त्या सभेक निर्णय जातलो की हे महायुद्ध, हे आंदोलन कितले फुडें वयतले आनी कशें आमची दिशा आमी ते दितले ते तेन्ना 4 तारखेकूच सांगतले. सो सगळ्यांक जे आयज पार्टिसिपेट जाला, आयज सांगपाक खुशी दिसता की ऑलमोस्ट 250 ते 300 लोक पार्टिसिपेट जाले. कित्याक हंगर स्ट्रायक आमी मोजकेच लोक करता. फूल डे जे नासतना उदकाचेरच रावप हे व्हेरी डिफिकल्ट जाता, म्हणून आमी ते सगळ्यांक दिना. थोडे लोक येता वयता, विलेजर सकाळी येता सांजचे येता. खूब लोक पार्टिसिपेट जाले आनी आमी पयले थोडी प्रतिक्रिया पयला, आमी ट्रायबल वेलफेअरांनी प्रतिक्रिया, तेजेर आमी फाल्यां तेजेर रिप्लाय दितले. आनी आमकां जाय की CMान हेजेर आन्सर दिल्ले आनी मिडिया कडेन मागता की CMान हेजेर उत्तर दिवचें. कित्याक आमदार तरी लुपला, आमदार मागीर पंचायत तरी लुपला आनी तो कोण तो मास्टर माइंड जो आसा आमचो रोहन कावटे तोवूय लुपलेलो आसा. सो CMान हेजी सगळी मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आयज जो CM म्हणटा की रक्ताचे ट्रायबल्स, मागीर रक्ताचे नाते ना, त्याचे सामाजीक आनी भावनीक नाते आयज रक्ताचे ट्रायबल्स आनी बाकीचे बहुजन समाजाचे लोक हांगसर उपोशणाक बसला, रस्त्यार बसला. सो तेजी जबाबदारी जाता तो हांगा दिसाक एकदां वयता, सांजचो परत येता, उदक गेला तेणी आन्सर करचें आनी कितें आहा ते हेजेर आमकां सुटावो दिवचो. देव बरें.